एम्प्लॉयाक रिटायर जावपाचें आमचो एक स्टाफ अशे खुबशे आसा ते तांकां कांयच बेनिफीट ना. पयलीं तुमी कॉन्ट्रॅक्ट आसले दिसतांनी मागीर तुमकां हितून घेतले सोसायटी 60 आहा जी खूब 2013ची आसा 60 सो ते अंडर दी ऑलमोस्ट 2025 जाले आसा. त्याच बेसिसाचेर आमी काम करता. बेसिकाचेर व्हेरी डिफिकल्ट आहा टू सर्वायव डेली. वेलकम बॅक अगेन ऑन माय चॅनल जेसन मॅक्स राधेराल. जसे जॉब स्कॅम चलता न्ही गोंयांत तसे जे कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ आसता जे अंडर सोसायटी आसता या थर्ड पार्टी कॉन्ट्रॅक्ट्स या सेकंड पार्टी कॉन्ट्रॅक्टाचे स्टाफा जे गव्हर्मेंटान काम करता ते एक्च्युअल काम करता. कित्याक भरपूरशे गव्हर्मेंट एम्प्लॉई आसता पळय तांकां भरपूर सेक्युरिटी आसता जॉबाची आनी तांकां सॅलरी बीन भरपूर मेळटा आनी तेंचेर अन्याय जाता. जे कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ आसता तेंचेर अन्याय जायना. जे फिक्स्ड आसता तांकां बरें कितें म्हणटा तांकां सर म्हणूंक जाय. कोण जेई सुद्दां गेलो न्ही विदीन 6 months या 2 months वी हॅव टू कॉल देम सर. तेंचे अशें रेप्युटेशन चल्लेलें आसा थ्रू आउट गोंयांत. ते राजा समजलशिवा AEL कितें करता खबर आसा. भरपूरशे PWD डिपार्टमेंटाचे तर AE हांवें फोंडा एरियेंत तर AE पयल्या बोर्ड नासलेले AE ते. ते कशें इतले वर्सां काम पळोवन या खंयचे ब्रेकडावन पळोवन खंयचे मेंटेनन्स वर्क पळोवन या खंयचे न्यू प्रोजेक्टाचेर काम करून तांकां ते मातशें काम तात्पुरतें करपाचें बोर्ड येयलां. पूण तें काम इनोवेटीव करपाचें ते कामांतल्यान खंय तरी फुडें प्रॉब्लेम येवपाना हेजेर स्टडी करून ते काम करिना. कित्याक तेंचे आउटडेटेड डिग्रीज आहा आउटडेटेड एड्युकेशन आसा जे ते टायमार आशिल्लें. केन्नाय म्हणटा पळय जाणटेल्यांक जाणटे म्हणटा पळय ते जाणकार आसता म्हूण तांकां जाणटे म्हणटा. पूण हे जाणटेले न्ही हे जाणकारूय बीन न्ही. हे फक्त खंयचे तरी मिनिस्टराची बोल्सां गरम करपाचे आनी मिनिस्टराचे प्रोजेक्ट कशे पास करपाचे हे तांकां खबर आसता. आनी तांकां भरपूर फायदो जाता. कशें भरपूर वर्सां 15 वर्सां 20 वर्सां जे JE आसा ते पोस्टार आशिल्ले पळय ते मनशांक या AE आसलेले या CE आसलेले त्या EE आसलेले मनशांक 1.5 लाख सॅलरी मेळटात आनी डिप्लोमा आसून सुद्दां तांकां इतली सॅलरी मेळटा. पूण हे कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफांची कितें हांव हे गोवोरमेंटाक विचारता. हे काम करिना इन एक्च्युअल हेच काम करता. हेच ते वताक मरता. हे भुरगे कशे आसता ते पावसान नाचता. जे स्वताचे पयशे स्वताचे पेट्रोल मोडून खंय तरी ब्रेकडावन सॉल्व करपाचेर पावता. एक्च्युअल हे काम करता. एक्च्युअल ते फिक्स आसता एम्प्लॉई पळय ते काम करिना आनी ते म्हणटले आमी काम करता म्हणून. जर ते काम करता आनी गोंयांत अशी दशा जावपाना आशिल्ली जी पब्लीक आहा पळय तांकां सर्विसीस मेळटा जे उदक रोड्स लायट हे भरपूर कितें गोश्टी आहा पळय त्यो टायम टू टायम मेळटाले आनी विदीन स्पेसिफायड हे गरजेचे आमचे लागीं कशें आमकां चड हितून आनी कमी पयशांनी बीन मेळटा आशिल्लें. हे जर तेंचें काम सारकें आशिल्लें जाल्यार हें आमकां अंडरस्टँड करपाक पडटलें. आनी आयज जे CM सावंताक हांव विचारता तूं एवरी टायम म्हणटा भिवपाची गरज ना हे भुरग्यांक भिवपाची गरज आसा कित्याक तूं हेंच्या पोटा आड येयला. तशेंच पुरे गोंयच्या युथाच्या पोटा आड येयला तूं थ्रू दॅट PWD जॉब स्कॅम. भरपूरशे फिक्स्ड एम्प्लॉई आहा तांकां रिक्रूट केलेलो आहा तुवें बाय टेकिंग अ कॅश फ्रॉम देम. तेंचे खंय तरी लिंक्ड आसा या तूं कसो MP नॉर्थाचो MP आहा ताका लिंक्ड आसा या तुजे कॅबिनेट मिनिस्टर आतां पळय तांकां लिंक्ड आहा इवन तुजे घरांतले भरपूरशे मनशांक लिंक्ड आहा. हें ट्रूथ आसा. म्हाका तर तूं रॉंग करूंक शकना कित्याक हांवें तुका बाय पर्सनली दोळ्यांनी पळयलेलो आसा तूं कशें स्कॅम करता तो आनी तुजे फॅमिली मेंबर्स कशें स्कॅम करता ते. हांव कशें लोकांचें आयकून या खंयची न्यूज पळोवन उलयना. हांव एक गोंयचे खातीर चिंतता. हांव एक गोंयकार आसा मूळ गोंयकार आसा. प्रोटो एस्ट्रोलायट्स म्हणटा पळय एक अशा ST कम्युनिटींतलो एक आवडे आसा. हांव गोंयचें चिंतता कित्याक हांव गोंयांत जल्मला आनी म्हाका हेंच वायट दिसता की आयचो गव्हर्मेंट हो आयचो BJP गव्हर्मेंट जो गोंयांत फॉर्म जाला जेचे ते भरपूरशे लोक गोंयचे कशा हिंदुत्वाचेर ताका सपोर्ट करता पळय ते खंय तरी तो BJP गव्हर्मेंट खावपाक उठलेले आसा आनी ते लोकांक समजना. ते खंयच्या धर्मान फूट घालता पळय. म्हाकाय दिसता की पोर्तुगीजा टायमार भरपूरशे क्रिश्चन्सांनी आमचेर अन्याय केल्लेलो. धर्मांचें कन्वर्जेशन केल्लेलें भरपूरशे रेप्स केलेले अत्याचार केल्लेले मर्डर केल्लेले हांव मानता. पूण जे लोक आतां आसा पळय गोंयांत ते लोकांनी करून ते पोर्तुगीजांनी केल्लेले. सपोज थोड्यांची मेंटेलिटी अजुनूय तीच आसा जाल्यार तांकां लॉ आसा तांकां क्रिमिनल प्रोसिडींग्स आसा
सेक्शन्स आसा हे तेज्या हितून तांकां सजा दिवपाची या तेज्या हितून तांकां तेंच्या कर्माची फळां दिवपाची, हें ट्रूथ आसा. पूण हेजो हो अर्थ न्ही कितें तांकां आमी पयस करपाचो. आतां सपोज मुस्लीम असले जाल्यार तांकां एज्युकेट केलें, तांकां शिकयलें, तांकां समजयलें की सगळ्यांक समजता, तेवूय मनीस आमीय मनीस. पूण हो CM सावंत कितें करता, खंयच्या तरी हितून फूट घालपाचें पळयता. जी कम्युनल हार्मनी इतले वर्सां गोंयांत आसा, गोंय म्हणटा पळय हांव तूं भाव भाव म्हणटा पळय, तशें आतां गोंयांत उरोना. आतां लोक सगळे म्हणटा कास्ट हे करना. हिंदू धर्मानूच तर सांगता, हांव एक हिंदू म्हणून हांव सांगता. भट हांगा येयले, आमचे मागीर येयले आनी ते आतां राजा म्हणटा. भरपूरशे जागे आहा ते म्हणटा मुणकार रायट्स दाखोवंक शकना, आमी भाटकार म्हणटा. आमच्या मागीर येवन सुद्दां ते भाटकार जाले, कित्याक खंय तरी ते शिकलेले आशिल्ले त्या टायमार, बोर्ड आशिल्ले तेंकां आनी तेंचे कडेन पयशे आशिल्ले. आमीच तेंकां मुर्खपणांनी पयशे दिल्लेले, खंय तरी कशा देवाचो भंय दाखोवन या खंय तर सांगणे करून तेंच्यांनी आमकां भंय घातलेलो आसा. हें ट्रूथ आसा गोंयांत. आनी तशेंच आमचें एम्प्लॉयमेंट गोंयांत कितें जाल्लेलें आसा आनी कितें दशा जाल्लेली आसा ती विजय सरदेसायान एसेंब्लीन सांगलेली आसा. जी एसेंब्ली काल आनी तेजे म्हणजे परवां काल आनी तेजे पयले दिसा जाल्लेली आहा पळय, त्या एसेंब्लीन विजय सरदेसान बरें सांगलेलें आहा विथ अ एवरेज डेटा ऑफ इंडियन अनएम्प्लॉयड यूथ एंड द गोवा. ही कंपेर्ड बोथ. दॅट्स अ ट्रूथ ऑफ गोवा. आनी CM सावंत हेजेर कितें करता तें आमकां समजोवपा पडटलें. तशें ते कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफांक तेंचे डेली वेजीस जे तांकां रोजगार तेंची जी लायफ आहा पळय ती जगपा खातीर इतली मेळों जाय, हें म्हाजो डिमांड आसा, हें तेंचो बीन डिमांड आसा. हांव कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ न्ही, हांव तितून काम बीन करिना, तरी पूण म्हाका तेंच्या खातीर उलोवंकशें दिसता. थँक्यू फॉर वॉचिंग. राधे राधे.